जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. जेजूच्या मोगांत रावून ताका आयकून आनी की चड ताज्या मोगांत भरून ताणें बसयलें तें जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, ह्या संवसारांत मनशाची जिणी एक विचित्र जिणी न्ही गी. मनशाच्या माथ्यार केस ना जाल्यार तो मेडिकलाक धांवता, वखदांच्या फाटल्यान धांवता आनी केस सोदून वेता. आनी केदळा ताज्या माथ्यार केस आयले तो सेलुनाक सोदून धांवता, केलशाक सोदून धांवता तो ते कातरून उडोवंक. केदळा ताजे केस धवे जातात तो मेहंदी सोदून डाय सोदून वेता ते काळे तांबडे करूंक. आनी केदळा ताजे केस काळे आसतात तो सैरीक सोदून वेता ताजें जिवीत विबाड करूंक. तुमचे केस कितलेय काळे आसूं दी सैरीक जाल्यार पुरो थंय पिकूंक सुरू जातात. थोड्यांक अनुभव आसा, थोड्यांक अनुभव ना. बरे विचित्र हो संवसार मोगाळ भावा भयण्यांनो. तुमी पळयलां थोड्या वर्सां पयलें गेल्यार आमच्या घरांनी कुटुंबांनी काजारां लग्नां जातलीं वय मू. कितलो मोग न्ही गे, माया मोग, सैरे संबंदी येवचें मेळचें. एका दिसाचें लग्न गी तें, एका दिसाचें काजार गी. हांव म्हज्या ल्हानपणार काजाराच्या घरा हप्तो हप्तो म्हयने म्हयने हांव रावतलो. म्हयनो एक म्हयनो तांगेरच खावचें जेवचें भोंवचें पुरो तांगेरच. कितलो माया मोग न्ही गे, सैरी धैरी येवन रावची. आतां तशें आसा गी. आतां हे काजारां जातात, आतां हे लग्नां जातात खंयचे. पयलें पळया, पयल्यांच्या काजारांत कोण जेवणाक येतले ते वगोये कडेन बसून आसतले आनी कोण वाडटले सगळो माटव ते भोंवतले वय मू. आतां पळया, कोण जेवणाक येता तो पिशा बरी बोशी घेवन सगळो माटव भोंवन आसता. कसो उडास येता पळया तुमकां. जेवणाक आयिल्लो पिशा बरी बोशी घेवन सगळो माटव भोंवन आसता आनी कोण वाडूंक आसता पळय ते एका जाग्यार बरे करून उबे आसात. पळया आतांची परिस्थिती पळया. खंय जावन खंय पावला पळया संवसार. पयलीं आसलो तो माया मोग, तो एकवट, तो संबंध आतां आसा गी. भारी उणें जाला मोगाळ भावा भयण्यांनो. संवसाराची नियमाय भारी विचित्र. कार चलयची जाल्यार पयलें लायसन्स जायची आनी लायसन्स जाय जाल्यार पयलें कार चलयची. नियमां विचित्र आमकां समजनात. देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो, तुमी हांगा कित्याक आयल्यात? देवाच्या मोगांत आयल्यात वय मू. देवाक आयकोंक आयल्यात वय मू. न्ही जाय की तुमकां देवाचो मोग आसा. हांव आतां आमी दनपारां जेवणाक गेल्या वय मू. जेवणाक वता हांव पाटी आयलो. पयलें जेवण हांव आयलो. हॉलांत कोण्णी ना, भयण विना मात्र ऑफिसांत आसली. हांव येताना आमी सगळ्यांची कदेलां पळयलीं. हर एकल्याच्या कदेलार बायबल आसा. मनीस ना पूण देवाचें उतर तांच्या कदेलार कितलीं जेजूच्या मोगान भरल्या म्हणून आमकां कळटा मोगाळ भावा भयण्यांनो. तुमी जाय की जेजूच्या मोगांत ताका आयकोंक आयल्यात. हर एकल्याच्या कदेलार बायबल आसा. आसा की ना? कोणाच्या मोगान भरल्यात तुमी? एक ल्हान भुरगो एक फावटी, ल्हान भुरगो धांवून बापाय लागीं गेलो खंय. डॅडी डॅडी म्हजें काजार कर. कुठलें म्हाका काजार जायची? म्हजें काजार तुवें करिना जाल्यार व्हडली मागीर म्हज्या मोगार पडला हांव तिच्या लागींच काजार जाता म्हणा लागलो खंय. कोणा लागीं? भुरगो. बापायन म्हणलें खंय कितें रे म्हज्या आवय लागीं काजार जाता रे म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें खंय कितें तूं म्हज्या आवय लागीं जावं ना. व्हडलें काय तूं. हांवें पयलेंच म्हणलें ल्हान भुरगो कितें उलयता, कितें करता, कितें सांगता ताका समजता गी. आमी देवा मुखार तशेंच मोगाळ भावा भयण्यांनो. आमी एक एक फुडें देवाचें उतर आयकता वय, शर्माव्या प्रिचींग आमी करता वय, शिकोवन दिता वय, पूण एक एक फुडें आमी कितें करता, कशें चलता, कशें उलयता आमकां समजना. पूण आमचो जेजू कितें करता आमकां बक्षिता, मोगान भरता आनी आशिर्वादांनी भरता मोगाळ भावा भयण्यांनो. आज ब्रदर विक्रमानी सांगलें सकाळींची भोव बरें देवाचें उतर ताणें आमकां दिलें. आमी देवाचो मोग केल्ल्या वरवीं आज आमी हांगासर बसोन नाव देवान बापान तुजो आनी म्हजो मोग केल्ल्या वरवीं आज आमी हांगासर बसोन आसा म्हणून आयकलें मू. आनी आमचो बाप म्हणल्यार कसो म्हणून ताणें बरें विस्तारून सांगलें. आमचे अपराध बक्षिता आनी आमचे पातकां बक्षून आमकां तो ताज्या लागीं येवंक दिता. तो आमचो बाप वय मू. उपरांत फादर जिरीनी सांगलें. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें पाद्राबान कितें म्हणलें, जेजू तुका आनी म्हाका गुन्यांवकार करूंक ना. तूं पातकी, तूं खोटो म्हणूंक तो ना. बगा रे तुका जिवीत आसा, तुवें नाश जावनूच म्हणून हांव आयला म्हणून आज आमी आयच्या वाचपांत आयकलें वय मू. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू तुजो आनी म्हजो मोग करता.
पाद्र्याबान सांगलें हात उक्ते करून दवरलात पळय मू कित्याक त्या मोगान देवन भरती जाय आहा म्हणून. ते कंतारी आमी म्हणलें न्ही दुकां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता दुकां आमची पुसता धैर्यान खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागी आसा. ओडोल फादर जेरीनी सांगलें देवाचो मोग आमी नियाळटाना ओ संवसारी मोग फटकिरो मोगाळ बाबा भयणानो. कसलो मोग संवसाराचो आज आसा फाल्यां ना या फाल्यां आसा या परवा ना. पूण देवाचो मोग तसो न्ही. हर एक घडी हर एक दिसा हर एक म्हयने हर एक वर्सां तुका आनी म्हाका मोग. पक्क्यांकी या चुकोन पडलेल्यांकी चुकोन पडी नसलेल्यांकी गिरेस्तांकी दुबळ्यांकी एक सारको मोग देवाचो. जाणवें आसल्यांकी नातल्यांकी एक सारको मोग देवाचो. संवसारी मोग पडकिरो दाखलो जावं सांगता तुमकां. आतां पयर आमचें क्रिस्मस जालें न्ही गे संवसारी रितीन 25 तारखेक क्रिस्मस आनी 9 आसा म्हणून जायत्यांनी म्हाका वॉट्सॅपार केक धाडला. एकल्याची डावनलोड करून खावंक जावना म्हाका. पडकी रे खंयचे. अरे तितलो मोग आसल्यार घरा हाण दिया न्ही गी. वॉट्सॅपार धाडल्यार मोबायलार धाडला ती खावंक जाताय. पडकिरो मोग म्हण कळटा की कळना. न्ही जाय की फादर जेरीन म्हाका केक दिली आनी एक भयणीन मोगान हाण दिला एंड्रू तो घेवन वचून बरी करून आमी घरा वचून केली. त्या भयणीक मोग आसलो तिणें हाण दिलो तुमच्या बरी वॉट्सॅपार धाडूं ना. पडकिऱ्या मोगाक एक साक्षी देखून आज तोडी पुरा कितें कितें बरीं बरीं आयटमां करतात. अरे तुमच्या घरांनी कितें रांदलां जाल्यार खाल्या खाया भावा भयण्यानो स्टेटसार कित्याक घालतात. डीपीर कित्याक घालतात. हेरांची पोटां कित्याक जळयतात. तुमी केलां जाल्यार कितें करचें तुमी खाया तुमी खावच्या खातीर केलां. त्या वॉट्सॅपार सुंगटां कुर्ल्यो दाखोवन कोणाक तुमी जळयतात. केकी दाखोवन कोणाक जळयतात. चाकल्यो दाखोवन कोणाक जळयतात. आमी मनीस आशा जाता खावया म्हणून आनी दिल्यार न्ही खावचें. देखून मोगाळ बाबडीनो जेजू मुखार आमी आसतना आमी वरियर न्हय वॉरियर जावन आसाचे. कितें जायचे वरियर न्हय वॉरियर. वरियर म्हळ्यार खंतिश्ट दुखेस्त. वॉरियर म्हळ्यार मुखार वेतलो धैर्यादीक. आपल्या खंतीन रडोवन बसतलो न्हय अनेकल्याच्या खंतीक धैर्य दितलो उर्बा दितलो. मग ओडोली फादर जेरीन सांगला न्ही की जर तूं देवाच्या मोगांत पवित्रत्वान तुका भरयलां जाल्यार बेलू ना बरी तूं कसो हळू जडाय न्ही तुका बरी हळू. जर पवित्रत्व तुज्या भितर भरला मोगान वाऱ्यान न्हय मोगान भरला जाल्यार आमी कशे हळू तिशीन तिशीन पळयतले सांगतलीं उलयतलीं न्हय आमी जड मोगाळ बाबा भयण्यानो. हांव तुमकां जड दिसता गी कसो दिसता. वरियर की वारियर आमी वारियर न्हय वरियर न्हय खंतीन दुखेन भरलेले. जेजूच्या मोगांत असलेले केन्नाय वरियर जायनात. एक पटी भावान भयणीकच सांगलें खंय भावान भयणीक सांगलें खंय न्हय सैबिणी तुमी खुद्द मोग करतात. सैरीक सोदून काजार फिक्सा चेडो म्हाका वचूं जायचें म्हण सांगून काजार जावन वेतात. ओपसून दितना रडचें कित्याक तुमी. तुमकां खंत कित्याक खुद्द विंचून काडलाय खुद्द वेता म्हणटाय वेता म्हणटाय. तुका कित्याक गो तुमी रडचें म्हणटाना. भयणीन म्हळें खंय न्हय रे आमच्या घरांत हांव न्हू खंयचें एक नवें घर गोतूच ना थंय झाड आनी पूस म्हूण धाडल्यार तूं घरा हांसोन वयताय. नवें घर नव्या घरांत वचून झाडूंक पुसूंक दिल्यार तूं हांसोन तुमी हांसोन वेता ती. आतां पळय ते कशें आसतात दादले तांकां ओपसून दिल्यार कळटा न्ही की दूख कितलें म्हणून. तुमकां हिरो जाय की झिरो जायची. ओडोली फादर जेरीन सांगलें जेजू सांगत आमी आसल्यार ना जाल्यार आमी आतां हिरो जाय जाल्यार आमचे कितें एबिलिटी जायची या कितें जायची. हिरो जाय जाल्यार आमी कशें जाता सांगा पळय. आतां हिरो जाय जाल्यार संवसारी ती सांगचे इल्ली पर्सनॅलिटी कलर बॉडी हें बरें जायची वय आसूं दी. हिरो जाय जाल्यार आनकी गरज कितें. हिरो जाय जाल्यार गरज 4 विलान आसल्यार मात तुका हिरो जावंक जाता. कोण जायची 4 विलान जायचे तुका मोगाळ बाबा भयण्यानो. तुजो द्वेश करतलो तुजो विरोध करतलो तुका एकलो फायट दितलो आसल्यार तूं खंडीत हिरोच जाताय. ना जाल्यार हिरो जेजूच्या मोगान तुवें भरतना संवसार इल्लो तुजो द्वेश करतना तुका हिरो जावंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. इल्लेशें जेजूच्या मोगा विशयांत आयकुया आमगे
आयकोव्या जेजूचो मोग आमी कसो कसो करयेत आनी कशी कशी ताजी कृपा आमी जोडयेत. थोडो वेळ आसा बेगीनच काबार जातलो मोगाळ भावा भयणीनो. ताज्या मोगांत बरोवन म्हाका उलयतना पुरो जावचें ना. ताज्या मोगांत बरोवन तुमकां आयकतना पुरो जावचें ना. ताज्या मोगांत आसतना ओडवले आमी म्हणलें जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव. जुवांचो वांजेला वसोर 20 दुसरी ओळ आमी आयकोव्या. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 2 कितें म्हणटा. तो वळती सिमोन पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, जेजूक तो कितें जावन आसलो? तूं कोण जेजूक? रागाचो गी, द्वेशाचो गी. पळया ही उतरां आसात पळया तुमकां लुकाच्या वांजेलांत, मार्कूच्या वांजेलांत, या माथेवाच्या वांजेलांत अशें वाचूंक मेळना. जुवांच्या वांजेलांत जुवावन खुद्द ताज्या खातीर बरोवन घेतली, कोणेय बरयल्लें न्ही. ताज्या खातीर जुवावन खुद्द कितें केलें? बरोवन घेतलें. पळया न्ही कितलें व्हडलें वर्तें भाग्य पळया. गेल्या त्या हप्त्यांतल्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां, लुका बरी, माथेवा बरी, मार्कू बरी जुवावन जेजूचो मोग करूंक ना. खरेंच त्या मोगाचो अनुभव केलो, त्या मोगान ताणें जिवीत भोगलें मोगाळ भावा भयण्यानो. एक जुवांचो एक विशेष मोग जेजू सरशीन जेजू सांगता. ताणें खुद्द बरोवन घेतलें. हांव जेजूच्या मोगाचो शीस म्हूण ताणें खुद्द बरयलें, हेरांनी बरोवंक ना. आतां तुमी माथेव, मार्क, लूक, जुवांव 4 वांजेल आसात वय मू नव्या सोल्ल्यांत. हे 4 वांजेल तुमी वाचल्यात जाल्यार खंय सरी जेजून 12 जाणां पैकी एकल्याक ओ म्हज्या मोगाचो म्हण जेजून सांगलां गी. कोणाय की ताणें सांगूं ना. जेजू मोगांत भेदभाव, जेजू पक्षपात करिना. ओ म्हजो मोगाचो शीस म्हूण जेजून खंय सरी सांगूंक ना. जुवांव आपणाकच सांगून घेता, हांव जेजूच्या मोगाचो शीस मोगाळ भावा भयण्यानो. तूं जेजू कोण? तुकाच तूं सांगून घे. हांव म्हज्या जेजूचो मोगाचो शीस. तो जेजू म्हजो मोग करता आनी जेजू म्हाका बक्षिता. आज हांवें खुद्द सांगचें, कोणीय तुका सांगनात, कोणीय म्हाका सांगनात. आतां देवाचो मोग तुमकां दाखलो दिवचो एका दर्याक आमी सरी करयेत. खंयच्याक? दर्याक आमी सरी करयेत. आतां दर्यांत उदक आसा वय मू. आतां तुवें कितलें जाय तितलें काडयेत वय मू. आतां कोण जालें एक थेंबो काडटा, एकलो एक स्पून काडटा, एकलो लोटो काडटा, एक चेंबू काडटा, एकलो एक हांडो काडटा, एकलो एक टँकर भरता, एकलो 100 टँकरां व्हरता. उदक आसा गी ना? मोग भरून वमता जागी ना. त्याच प्रकार त्या दर्यांत भांगार आसा, रुपें आसा, पेट्रोल आसा, ऑयल आसा, डिझल आसा. तूं कितलें काडताय तें कोणाचें जाता? तुजें जाता की जायना? तूं कितलें व्हरताय, मासली आसा, कितली मासली तूं धरताय ती तुजी जाता की जायना? त्याच प्रमाणे देवाचो मोग दर्या बरी तूं कितलो घेताय, काडताय, आपणायताय, तो तुजो जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. तो कितें जाता? तुजो जाता. आमी पाद्राबादी हिंदी कांतार बरयला न्ही, तूने मुझे प्रेम दिया, तूने मेरा प्यार किया. निजय की देवाचो मोग तुका म्हाका सारको जाणा जाय. जे जुवांव बरी आमी कितें करीचे, ह्या संवसारांत थोडो वेळ आमकांच आमी शांत करून दवरीचे. कितें करीचे? आमी शांत आसतना आमकां देवाचो मोग समजता. गडबडा दडबडा आसल्या की आमकां देवाचो मोगाचो अनुभव केदाळाय जायना. एक मनीस इल्लोसो वेळ शांत आसा जाल्यार ताका आपूण खंय चुकोवन पडलां, आपणाक कितें लुकसाण जालां म्हूण समजता खंय. देखून तुमी काजारांत पळयलां गी, काजारांत व्हंकलेक आनी न्हवरेक शांत रावोंकूच दिनात. डीजे बँड करता ताका बिजी दवरतात. चिंतूंक टायमच चिंतल्यार ताका कळटा हांव आतां शिरकोन पडलो म्हणून. हांव आतां शिरकोन पडली म्हणून. देखून ताका टायमच दिनात. त्या जाता वरेक फंक्शन जाता वरेक तो चिंतूंक पडल्यार अर्द्यारी तो सोण वेता. नाका म्हाका ओ मोग म्हाका. पाद्रेबान कितल्या बरो दाखलो दिलो. नंबर फोन करता वय मू. बायल म्हणटा आय मिस यू म्हणल्यार तितलो कित्याक थोडो रागा जाल्यार म्हणटा परतून बायले कत्त गेलें गी. केल्लें कोणाक? टायम दिनात. पुरो जातेरच टायम मागीर चिंतून फायदो आसाय. हांगा हे मोगाळ भावा भयण्यानो, तुका काम आसा, बिजनेस आसा, कुटुंब आसा, राटावळी आसा, तेज्या मोदें तूं देवाक टायम दिताय जाल्यार, वेळ दिताय जाल्यार खंय चुकोवन पडलाय, कसो मोगान चुकलाय हें तुका म्हाका अनुभव जाता की जायना? जाता.
कशें जू हांव पळया जेजू सांगता कितले जाण शीस आसले वट्टू 12 जाण आसले वय मो 12 जाणां पैकी एकलो जेजूच्या मोगाचो शीस हांव म्हण म्हाका आपणाक खुद्द तो बरोवन घेता. आज तुवें आनी हांवें खुद्द हें बरोवन घेवचें आनी तो जेजू म्हजो करून घेवची. जू हांव बरी ओडोली म्हणलें न्ही जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो. हर एकल्याच्या मोगान ते भिरांत आसा. पूण ओडोली फादर जेरी सांगलें देवाचो मोग करता जाल्यार थंय भिरांत ना. मोगाळ भावा बायलेच्या मोगान भिरांत आसा. गवाच्या मोगान ती भिरांत आसा. कुटुंबाच्या पिरगजीच्या मोगाच्या पुरा मोगान ती कितें आसा. पूण देवाच्या मोगान ते भिरांत. एक पटी भुरग्यान बापायक सांगलें की डॅडी डॅडी हांव केदोला व्हडलो जाता. हांव व्हडलो म्हणल्यार कितें रे. कशें व्हडलो म्हणल्यार अळे व्हडलो म्हणल्यार मम्मी लागीं विचारिनासतना हांवें भायर वचाची. मम्मीक सांगानासतना हांवें भायर वचाची. तितल्या व्हडलो हांव केदोला जाता डॅडी म्हणटाना बापाय म्हणटा तितल्या व्हडलो आनी हांव जावना रे गप्प बस म्हणटा. कितें म्हणटा थोडे दादले आसचे पळय ते व्हड जावनात की म्हण तितले आनी बारी बीन मत दिसता तांची. चेड्याक म्हणटा चुप राव रे मम्मी लगे विचारिनासतना भायर वेशा तितलो व्हड हांव आनकी भिरांत कावजेणी. पूण जेजूच्या मोगान ते भिरांत ना. कावजेणी ना. तूं ताका मोगाचो जाता ना. जेजू तुका आनी म्हाका मोगाचो जाता ना. ना भिरांत ना कावजेणी मोगाळ भावा भयण्यानो. जुवांचो वांजेला वसवर 21:20 आमी आयकोवया. जॉन 21:20 कितें म्हणटा. परत्यान जुवांव कितें म्हणटा या हेर शीस कितें म्हणटात पळया. पेद्रून घुंवून पळयताना ताका जेजूच्या मोगाचो तो आनी एक शीस फाटल्यान येतालो तो दिसलो. हाणें त्या सांजेच्या जेवणार जेजूच्या हृदयाक तेंकून सोमिया तुका घतान पराधीन करतलो तो कोण म्हूण विचारलेले. तो मोगाचो शीस खंय बसतलो जेजूच्या. तुमी कितें गुंडायेन चिंता हें उतार पळया. ताका केदोळा अवकाश मेळटलो पळया. धांवून वचून जेजू लागीं बसतलो मात न्हय ताजे माथें हाडद्यार तेंकून. आतां तुमी तेंकून वचना गात कुशीन. एक तुमी एक नियाळ करतात हें उतार मोगाळ भावा भयण्यानो. हें एक राती एक उतार हांवें नियाळ केलें. ताका अवकाश मेळटाना धांवून वेतलो आनी जेजूच्या हाडद्यार माथें दिवन शांत. जेजूच्या हाडद्यार तुजी तकली आसा तुका खंत आसा बेजार आसा गी भिरांत आसा गी. तूं शांत. आवयच्या उस्क्यार ल्हान भुरगीं आसल्या बरी. हेर 11 शिसांकी हो अवकाश आसलो गी ना आसलो. ताज्या जिणयेंत केन्नाय तांणी जेजूच्या तकलेर हाडदें दिवं ना. ताज्या हाडद्यार तांणी तकली दवरूं ना. आज तुका आनी म्हाका अवकाश आसा. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमी LICचो कंत बांदता. थोडी हप्त्याक 1 बांदतात. थोडी आपल्याक 2 कंत बांदतात. थोडी म्हयन्याक 8 कंत बांदतात. थोडी वर्साक कितले कंत जाले पळया. आज तुका आनी म्हाका ताज्या मोगांत ताज्या हाडद्यार माथें दवरून ताका तेंकून बसोंक जेजून फावो केला. फावो केला. आमी सगळीं बसता जेजू सांगत आसा. पूण थोडी तेंकून बसतात. थोडी माथें ताज्या हाडद्यार दिवन ताज्या उस्क्यार बसतात. तूं कसो बसलाय जेजू सांगत. तुजें बसप जेजू सांगता कशें आसा. ओडोली पाद्राबान सांगलें 30 वर्सां म्हणजे भिरांती विणे खंती विणे गेल्यांत देखून ते कंतार शेंच बरो ना म्हणलें वय मो न्ही जाय की तो म्हाका हालयता दलयता आनी ताज्या खांद्यार हांव न्ही 2 आसा म्हणलें अनुभवांत हांवें बरयलां म्हणलें वय मो. खंडीत मोगाळ भावा भयण्यानो. जेजूच्या हाडद्यार तो माथें दिवन आसतना तुका खंत ना तुका भिरांत ना तुका कावजणी ना गडगडो पडना जगलाणें येना कोरोना येना यचवान येनवान येना खंयचें येना. आमेन. कांय येना. पूण आमी ज्या मोगांत आमी कोणाचेर हाडदें दवरलां म्हणल्यार थंय भिरांत आसा खांत आसा. गडगडे पडतात जगलांनी पडतात कोरोना येता कोंकली कडल्यान स्प्रेड जाता. एक पडी बसा रे सिटी आसात बसूंक सिटी आसता रे सगळो लोक आसा पळया डोर म्हणटात डोर बागलार उमकळोन आसा. थोड्यांक बागलार उमकळोनाचे शॉक आसता न्ही. पुरो लोक बागलार आसा दोनी बागलार. कंडक्टरान म्हणलें खंय अळे बागलार उमकळनाका थंय सिटी आसा थंय भितर वचून बसा तुमच्या जिवाक आपाय आसा म्हणून. कंडक्टरान सांगला कोण आयकात आयकोंकूच ना.
जाल्यारय आयकोन सांगल्यारय आयकोन आनी परत्यान उबे रावनूच आसात. परत्यान कंडक्टरान अनावन्स केलें की अळे तुमी पडून मेल्यार तुमचे बायलो विधव जातात. कितें जातात? बायले विधव जातात, तांकां घोव नासतना उरतात. अशें म्हणलेल्या उपरांत दोग जाण सिटीर बसून आसले उठून डोरार येवन रावले. पळया न्ही, अळे तुमी मरतात मात न्ही, तुमचे बायले विधव जाता म्हणटाना दोग जाण बसून आसले उठून खंय वचून रावले. तितलो कांटाळो आयला मनशाक संवसारी मोगाचो. यो मोग हाडल्यार कांय फायदो ना. भियेनाकात, तुका म्हाका काय सांगूंक लजी ना. हांगा दूख, हांगा खंत, हांगा बेजाराय. फाटल्या दिसांनी एक भयण म्हाका फोन करन, तिचे कश्ट सांगले बिरमोत. तिचे कश्ट तिणें उचारले. ब्रदर, पुताचे नवे नवे काजार जाला ब्रदर, आनी चेडू आयला काम करिना. वस्तूर घोव धुता, तो हप्ताभर काम करता. ताणें मिसानान धुयची, ताणें काम करीची, तें करीचें हें करचें. ब्रदर काय म्हणे वाट दाखया म्हणटाना तिचे कश्ट तिणें म्हाका सांगले. हांव म्हज्या घरा काम करता कोणा सांगचें हांवें? ए मस्ती सुटी कर, ए मार्केटेक वच, ए सांतेक वचोंक फाटल्यान यो, हांवें कोणाक सांगचें फोन कर? कशें तुमी आसतात न्ही गी, तुमची परिस्थिती केली घरा. ताज्या मोगांत ताज्या वेगेन तूं आनी आमी आसांव जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यान आमी कोणाकी सांगची गरज? आमचें आमचें आमी आमी पळोवचें. म्हजें कितलें पात्रापणाक शिकोवणें सांगलां. तुमी तुमचे कश्ट म्हणटात, शिसांचे कश्ट पळया, पावलूचे कश्ट पळया, म्हजे कश्ट पळया, जेजूचे कश्ट पळया. ते कांय नाही वय मू. पूण मोगाळ भावा भयण्यान आमी ताजे सांगाता आसा. ताका आमी मोगाची तुज्यान म्हजी तकली ताज्या माथ्यार आसा, ताज्या हांडयेर आमी आसाव, ताज्या मांडयेर आमी आसाव. आमी भिवची गरज पूर्ण. तुजो आनी म्हजो मोग, आमच्या कुटुंबाचो मोग इतलोच. पूण जुवांचो मोग विचित्र मोग. मोगाळ भावा भयण्यानो आपणाकच तो बरोवन घेता. हांव ताज्या मोगाचो शीस आनी आपुणूच वचून जेजूच्या हरद्यार माथेर दिवन तो न्हिदता. हेर 11 जाणां शिसांक अवकाश आसलो, तितलो मोग ताणी करीत आसलो. हांगा हांव थोड्यांकी पळयता, थोडी खळा नासतना शुक्रार शनवारा येवन कशें जुवां पळया ताज्या हरद्यार माथ्यार दवर तेंकला. तसो एक घडी चुका नासल्या बरी. थोडी म्हयन्यांत सगळो म्हयनो येवन, थोडी वर्सांत सगळे वर्स येवन आसात गिनात आमचे मदें. थोडी भाव भयणी आसात गिनात. अवकाश आसा, देवान आमकां अवकाश दिला मोगाळ भावा भयण्यानो. संवसारी काम सदांय आसतलें, आमची कुटुंबां आसतलीं, हे आमचे रटावळी आसतले, हें काबार जावचें ना. पूण देवाचो मोग सरस्पर मेळटा तेन्ना सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. एक वेळ येतलो आमकां जावचें ना येवंक. त्या वेळा पयलें मोगाळ भावा भयण्यानो आमी ताज्या मोगांत लागीं सरल्यार. देखून जुवांचें पयलें 4:16 व्हडली फादर जेरीन आमकां खाण दिलां. देवाचो मोग म्हळ्यार कशें पळय आमी जाणा जायची. देव आमचो मोग करता वय, पूण आमी देवाचो मोग करता या देव आमचो हें जाणा जायचें म्हणटा आमी. पळया उतार आयका समजता आमकां. 1 John chapter 4:16 आयका. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव. देवाक आमचेर आसा तो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणा जाल्या. आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. फादर जेरीन सांगलें, जर आमची काळजां देवाच्या मोगान भरल्यांत जाल्यार तो आमकां राखता, पोसता, सांबाळटा. वय मू आयकलां मग तुमी? जर तुजें काळीज ताच्या मोगान भरलां. कन्नಡ ಬೈಬಲಂತ ಬರೇ ಬರೆಯಲ್ಲ. ಸತ್ಯವಾಗಿ ನಾವು ಈಗ ದೇವರನ್ನು ತಿಳಿದುಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ತಿಳಿದುಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ನಾವು ಅರಿತಿದ್ದೇವೆ म्हणून. आता देव आमचो आमी सगळे देवाचो मोग करता वय मू. देव तुजो मोग करता म्हूण तुका कळीत जायची. देव म्हजो मोग करता म्हूण म्हाका कळीत जायची. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, हर एका गरजेंत एका बापाय बरी म्हज्या सांगाता रावन म्हाका गरजेन पावता म्हणलें. वय मू पळया 30 वर्सांनी कसो अनुभव केला. पळया देव म्हजो मोग करता. हांव आतां म्हज्या जेजूक जाणा जालां. हर एका गरजेन तो म्हज्या सांगाता आसा. पळया जेजू सांगता कितले शीश आसले? 12 जाण. 12 जाणां एकलो जुवांव मात्र जेजूचो मोग खरेंच कितें म्हण ताणें समजून घेतिल्लें.
तो ताच्या लागीं आसलो, हरदार आसलो, ताच्या सांगात आसलो, आपणाकच मोगाचो ताणें जेजूक कर्ण दवरलो. ताज्या तितलो कोणीय समजोना मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी जायतीं सभेंत आसां, जमतींत आसां, सेवेंत आसां, पूण ताज्या मोगांत आमी कितलीं आसां, कितलीं जाणां आसां, हें सवाल तुका आनी म्हाका. आमी ताज्या मोगांत आसां की हें गरजेचें. मोगांत आसाय जाल्यार सेवाय जाता, जमती जाता, कुटामी जाता. ओडोली पाद जेरीन सांगलें, तुमचें काजारी जिवीत आशिर्वादान भरतलें, तुमचें बिजनस आशिर्वादान भरतलें. सगळें ताज्या मोगांत आसतना तो आशिर्वादांनी भरतलो. हांगा एक भयण, तुमी जाणा थोडीं जाणां, गेल्या त्या म्हयन्यांत ती भयण सौदीत हांवन आयिल्ली भयण जॉयस म्हणून नर्स जावन ती सेवा दिवन आसा सौदी. ती आयिल्ली कुटुंबा समेत तिणें वस्ती रितेरी केली आनी वस्ती रितेरी उपरांत ती पाटी सौदी वेच्या पयलीं ती म्हज्या लागीं मेळ्ळी, म्हाका मेळ्ळी आनी ती म्हज्या लागीं अशें उलयली. ती म्हणा लागली, ब्रदर हांव सौदीत हॉस्पिटलांत सेवा दिवन आसा आनी म्हजे सांगता जायती हेर भयण्यो आसात फिलिपिनी. तिणें म्हाका म्हणिल्लें उतर हांवें तुमकां सांगचें. ती म्हणा लागली, हांव हांगा मागण्या घेता, रितेरी घेता, सत कळीत जालां. हांव फादर जेरी मुखांतर म्हजें कुटाम आतां सत कळीत जालां. आमी जेजूच्या मोगान भरलां म्हजें कुटाम. आनी सौदी गेल्या उपरांत थंय फिलिपिनी भयण्यो आसले. हांव चिंतेली वय भयण्यो मागण्यांत आसात म्हणून. ती मागण्याक वेतात खंय थंय प्रेजंट वर्शीप करतात, देवाचे उतर आयकतात. हांवें चिंतलें ब्रदर ती मागण्यांत आसात म्हणून हांव तांच्या सांगात मेळटलीं, बरसातेलीं पूर हांव आसलीं. पूण थोड्या दिसा उपरांत म्हाका हांवें पळयलें ह्या भयण्यांक पळयतना ती मागण्यांत आसात वय, रेतेरींत आसात वय, निजाय की जेजूचो मोग तांकां कळीत जावना. तांचे डेली तांचे पार्टे, तांचे आमाल पियोणे, तांची फंक्शनां हें पुरा पळयतना ब्रदर म्हाका समजलें तांकां जेजूचो मोग अर्थ जावना. देखून हांवें तांचो सांगात सोड सोडलो. ब्रदर आतां हांव एकलींच म्हज्या जेजू सांगाता आसा. हांव एकलींच कंदारा म्हणटा, एकलींच राधान करता, एकलींच देवाचें उतर आयकता म्हणून. अशें तुवें आनी हांवें जेजूचो मोग जाणा जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या प्रकार तुवें आनी हांवें जाणा जायचे. मोग करतलीं जायतीं आसात पूण सगळीं जेजूची नात. हांवें एक तुमकां एका शिकवणेंत एक जोक सांगलो न्ही. एकलो पेशंट हॉस्पिटलांत एडमीट आसलो. एडमीट आसल्या वेळार कितें जालें, एडमीट आसल्या वेळार डिस्चार्ज जावनचो वेळ येताना नर्स येता न्ही की पुरा फायल घेवन. त्या नर्साक ताणें म्हणलें खंय, मैडम आपने हमारा दिल चुराया है मैडम म्हणलें खंय नर्साक. त्या वेळार नर्सान म्हणलें खंय, कसम से हमने आपका किडनी तो चुराया है लेकिन दिल को हाथ भी नहीं लगाया म्हणून. नर्स ने क्या चुराया? दिल कोई नहीं चुराता है, दिल उसको दे हो. ब्रदर विक्रम आमचो केदारारी सांगता, देवाक तुजें बिल्ल नाका कितें जायचें तें ताका कळीत जावं दी, तें ताका जाणा जावं दी तुजें आनी म्हजें मोन. एकलो वाटेर सेल्समॅन वाटेर वेतालो आनी सांगतलो खंय, 400 रुपया देवो जिंदगी भर बैठ के खाओ, 400 रुपया देवो जिंदगी भर बैठ के खाओ, 400 रुपया देवो जिंदगी भर बैठ के खाओ म्हणून सांगून वेताना एकल्यान पळयलें खंय, आयकलें आनी गेलो न्ही 400 रुपया दिवन जीणभर बसून खाया म्हणटा. कितें म्हण पळयतना भायर पळयतना चेर आयकून वेते आसा. कितें विकता? चेर कदेल. कितें म्हणटा? 400 रुपया देव सादगी. हांगा फादर जेरीन 400 रुपया दिनच आमकां फ्री दिलां वय मू बसल्यार जेवंक मेळटाय. निजाय की तूं जेजूच्या मोगांत भरलाय जाल्यार आनी ताजो मोग तुका कळीत जाला जाल्यार खंडी तुका जिंदगीर बैठके खावयताय. खावयना तो खावयता. म्हजेच तुमकां हांव धाकलो दिता. हांव कतार आसलो, म्हयन्याक 50,000 म्हज्या बायलेक आनी भुरग्याक हांव धाडनासलो. कितले हजार? म्हयन्याक 50,000 धाडनासलो. आज मोगाळा बाबडी न्हू 5,000 भितर तोच खर्च ताज्या की चड संतोश आनी उल्हास म्हाका जेजूच्या मोगांत. पयले 50,000 धाडणे ताका दी हाका दी त्या फंडाक घाल ह्या रिणाक घाल खंय गेले म्हण कळोना. आतां म्हजो दीस पडतो ग्रास इतलो जेजूच्या मोगांत, जेजूच्या मोगान भरलेल्या भाव भयणांतून वेता, कांयच भर ना. कितलें म्हजें जिवीत म्हजें हळू जालां आतां. ते 50,000 खंय, हे 5,000 खंय मोगाळ भावा भयणीनो. संवसाराच्या मोगांत आमकां 50,000 पावचे नात. जेजूच्या मोगान तुका 5,000 पुरा कामां जातली. पळया आशिर्वाद, पळया बेसांवां, पळया कितली कृपा आसा. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां गलपाचे पयशे आवराचे उदक आनी झरीचे गांवचे पयशे झरीचे इल्लेशे जाल्यार तातूंत आशिर्वाद आसा. सांगाता मागणे आसा, रेतीर आसा, देवबिरांत आसा, सगळें आसा. गलपांत कितल्या हजारांनी लाखांनी मेळ्ळ्यार ते देवबिरांत ना, मागणे ना, भावार्थी लोक ना.
देवाक वळखलांचो सांगात ना थंयसर आशिर्वाद उणे आनी केदळा तुका आनी म्हाका आशिर्वाद आनी बाप केदळा तुजो आनी म्हजो मोग करता आमी आयकोवया जुवांचो वांजेल अवस्वर 16-17 वळयका कित्याक जॉन चॅप्टर 16 वर्स 27 वाच कित्याक बापूसो तुमचो मोग करता कित्याक बाप तुमचो मोग करता तुम्ही म्हजो मोग करतात देखून हा बाप केदळा तुजो आनी म्हजो मोग करता आमी जेजूचो मोग केल्यार मात्र बाप तुजो आनी म्हजो मोग करता खंय आमी एक एक पावटी सांतां फाटल्यान सांतिनी फाटल्यान वचना खाता म्हळ्यार थोड्यांक बेजार जाता वय मू थोड्यांक मन दुखता न्ही जाय की देवाचें तुमी आयकून घेया मोगाळ भावा भयण्यानो तूं जेजूचो मोग करता जाल्यार बाप तुजो मोग करता पळया तूं जेजूचो मोग करता जाल्यार बाप तुका आदार दिता ना जाल्यार कालच्या शिकवण्यात ब्रदर विजयान सांगलां खंयच्याय सांताक सांतिनीक आमी महिमा दिताना बापा तावन आमी आदार होकडयता म्हणून कितें करता देखून ताणें बरें सांगलां तुमची पिडा गुण जाता या कितें तुमकां बरें जालें या रीण फारीक जालें जाल्यार बापाक अर्गां दिया खंयच्याय मनशाक दिनाकात म्हटलें ताणें आयकलें तुमी बापाक तुमी अर्गां दिताना जेजूक तुमी अर्गां दिताना बापाचो आदार आमकां मेळटा आमी ते कंतार म्हणटा न्ही बापय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळेवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगान एक पुढे एक पेशंट हॉस्पिटलाक गेलो आनी डॉक्टरान ताका सजेशन दिलें पण डॉक्टराकच मारूंक गेलो खंय तो डॉक्टराक आत उखलूंक गेलो 4-5 जाणांनी ताका आडयलें कितें जालें भावा डॉक्टराक कित्याक मारताय म्हणटाना तो म्हणटा खंय न्ही इतली गरमी आसा ताज्या वयल्यान हो म्हणटा आसा उदक खून करपी म्हणून गरमी इतली आसा आनी हो म्हणटा उदक कितें करपी हाजी तो तुज्या आनी म्हज्या बऱ्याक सांगता की वायटाक सांगता बऱ्याक सांगता उदक खून करपी येतना तुज्या म्हज्या भलायकेक बरें किटां न्हू क्रिमी किटां कितें आसात नाश जातात मरतात एक एक पटी हांगा देवाची उदारी तुज्या आनी म्हज्या तुमकां दुखता जावंक पुरो तें तुमच्या बऱ्याक सांगचें स्विकार केला तातूंत आशिर्वाद आसा जेजूक मात्र महिमा दिया जेजूक मात्र उंचुकला त्या दळा बाप कितें करता आमचो मोग करता तूं केरे कट्टे गेलाय तूं कारकोळ गेलाय आनी तूं पक्षी केरे गेलाय आनी बापा म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हळ्यार आशिर्वाद ना मोगाळ भावा भयण्यानो आनी होडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां सोडोवन सांगलां आनी जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो ताच्या वाटेन आमी चलचें आनी कोण ताच्या वाटेन चलता आनी ताका तो स्विकार करता ताजी नीत जायना ताका सुडका दिवंक तो आयला सोडवण दिवंक तो आयला ताका बचाव करूंक तो आयला तुका आनी म्हाका बचाव करूंक तो आयला आमी एक एक पडी तें मेळटा हें मेळटा संवसारी लालान वचून आमी खुशी जाता बापाचो आदार नाका गी बापाचो आदार मेळटा जाल्यार मेळ्ळा जाल्यार हें तें लालान आमकां कांय करूंक शकना मोगाळ भावा भयण्यानो एक पडी बायलेन घोवाक सांगलें की म्हाका एक साडी जाय म्हणून साडी हाडटा खंयच्यान हाडची तें अम्मा जान आसा न्ही अम्मा जान थंयच्यान हाड म्हणलो खंयचें जान ताणें म्हणलें की अम्मा जान न्ही सायबेणे तें आमे जान म्हणून आमकां खंयचें जान म्हणून कळीत ना अम्मा जान आमकां कळीत जायचे बाप जान म्हणून खंयचो जान ताजे तावन सगळें येता म्हण तुका आनी म्हाका कळीत जायचे संवसारी मोग आमकां पुरा दिना सगळें दिना एक पटी घोव बरो करून बसून बादाम खाते आसलो खंय बादाम मोठी मोठी काण खावनूच आसा बादाम खाता खाताना बायलेन विचारलें अळे म्हाका एक दी सायबा एकलोच खाताय म्हणटाना म्हाका इल्लें दी सायबा म्हणटाना एक काण दिली खंय खाली एक इतलें खात्या बायलेन म्हणलें एकच गी एकच म्हणटाना ताणें म्हणलें बाकी पुरा की टेस्ट सेम आसा ह्या बादामाचो टेस्टच पुरा बादामाक आसचो एक केल्यार पावता टेस्टाक हो आमचो मोग एक मात्र दिवचें या दिवचें म्हणचे खातीर दिवचें या गरजे येता की नाजाल्यार कितें सांगतात म्हणून आमी दिवचें मोगाळ भावा भयण्यानो बापाचो मोग तसो न्हय बापाचो मोग तसो न्हय बरो नमतोसो मोग आनी वडोली पाद्राबान सांगला आतां देवाचो जेजूचो मोग करचें म्हळ्यार कितें पेलाचो आमी मोग करूंक आसा गी ना देखून मोगाळ भावा भयण्यानो जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार तुज्या पेलाचो तुवें मोग करचो एकामेकाचो मोग करचो एकामेकाच्या मोगांत एकामेकाच्या सुख दुखांत आमी काडटाना आमी जेजूचो मोग करता करिना आनी ते दळा कोण आमचो मोग करता
आतां परत्यान आयकूया ती वळ पुरा वाच बाबा 27. कित्याक बापूसो तुमचो मोग करता तुमी म्हजो मोग करतात देखून. आमी जेजूचो मोग करता देखून आमचो मोग कोण करता. आतां जेजूचो मोग करचो म्हणल्यार खाली आय लव यू जिजस म्हणचें. तुमचो म्हजो सोमी, तुमचो म्हजो सडवणदार, तुमचो म्हजो रक्षक, तुमचो म्हजें तारण आनी जैत म्हूण सत म्हणटाय जाल्यार तूं जेजूचो मोग करताय. तुमचो म्हजें रक्षण, तुमचो म्हजो जैताचो झुजारी, तुमचो म्हजो सोडवण, सुडका, जैत पुरा म्हूण सत म्हणटाना तूं कोणाचो मोग करताय. हें जायची. असल्यांचो नाश जायना, असल्यांक जिवीत, असल्यांची न्हीद तो करिना, असल्यांक सुडका, सडवण तो दिता. ह्या मोगांत रावंक तुका आनी म्हाका आपयला मोगाळ भावा भयण्यानो. हो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आपयला. म्हजो मोग करता देखून बाप म्हजो मोग करता. वास. तुमी म्हजो मोग करता देखून आनी हांव देवातावन आयला म्हूण तुमी सत म्हणटात देखून बाप तुमचो मोग करता. जेजूचो समी म्हूण तुवें सत म्हणटाना, जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटाना, वो मात्र म्हाका सुटका दिवंक शकता, वो मात्र म्हाका जिवीत दिवंक शकता, वो मात्र म्हजें कुटाम बचाव करूंक शकता म्हणचो भरवोसो आमकां जाताना बाप आमचो कितें करता. बाप आमचो मोग करता. देखून ह्या मोगान ती रावा म्हणटा. जुदाचें पत्र वसवरी 1:21 वळयका. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 21 कितें म्हणटा. देवाच्या मोगान थीर रावा, देवाच्या मोगांत थीर रावा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले काकुळतीन तुमकां ससनाचें जिवीत दितलो. पळया, जेजूच्या मोगान तूं थीर रावतना तुका कितें आसा राखून. आमी काजार जाताना लग्न जाताना सांगता न्ही गे, कश्टांत आनी दुखान तुका सांगात दिता म्हणटा. ससनाचें जिवीत दिता म्हण आमी सांगता गे. तें बायलेच्या मोगांत, तें गोवाच्या मोगांत, तें कोणाच्या मोगांत आसा. जेजूच्या मोगांत सस्तांचें जिवीत आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. ताच्या मोगांत आसा. ह्या मोगान कितें करीचें आमी. थीर रावचें म्हळ्यार कितें. कश्ट येवं दी, पिडा येवं दी, दुस्मान येवं दी, हालचें धलचें, एका खडपा बरी आमी थीर रावचें. आतां आमी दाखल्या खातीर सांगता. डॉक्टरान कांय तुमकां वखदां दिल्यार पिडा आसल्या वेळार आमी वेता. नर्स काय म्हणी आमकां सांगता, आमी करता गी करिना. वय मू 3 दिसांचो कोर्स, 8 दिसांचो कोर्स, इतल्या वेळार इतले टॅबलेट घेयचे, ओ शिराप घेयचे, आमी घेता गी घेयना. डॉक्टराच्या उतरार आमी थीर आसांव घेयना. थीर आसल्यावर आमच्या भलायकेक आदार आसा घेयना. त्याच प्रमाणे जेजूच्या मोगान तूं थीर रावताय जाल्यार तुज्या जिविताक आदार, सासनीक जिवीत आसा. डॉक्टरान सांगलें आमी कितलें पाळूंक न्ही गे, पाळटांच आमी. कित्याक आमकां जिवाची आशा आसा. जिविताची आशा आसा जाल्यार आमी जेजू सांगलें पाळटांव गे, पळयना आमी पाळटां. एक पळय तुमकां हांवें जोक सांगलो न्ही. एकलो शुगर आसा म्हण डॉक्टर लागीं गेलो. डॉक्टरान शुगर चॅक केली, ताका मेडिसन दिलें आनी म्हणलें दिसाक 5 किलोमिटर वॉकिंग करीचे म्हणून. कितले किलोमिटर. 5 किलोमिटर. 2 वर्सां उपरांत ताणें फोन केलें कोणाक, डॉक्टराक. डॉक्टर हॅलो, गुड मॉर्निंग, म्हजी वळख आसा की तुमकां. कोण सायबा. हांव 1-2 वर्सां पयलें तुमच्या लागीं आयिल्लो न्ही डॉक्टर. वय शुगराची पिडा आसा म्हण आयिल्लो. तुमी म्हाका मेडिसन दिल्लें आनी दिसाक 5 किलोमिटर चलोवंक तुमी सांगलें. वय आतां उगडास आयलो. वय 5 किलोमिटर हांव चलोवन आसा आनी चलोवन हांव आतां बिहार पावलां. पाटी येवचें गी. चलोवन खंय पावला तो. हांव बिहार पावलां. पाटी येवचें गी, मुखार वयचें गी, सांगा म्हणून. डॉक्टरान सांगलें आमी पाळूंक कितले थीर आसा पळया. मागीर आनी एकलो तसोच आनी एकलो पिडेस्त डॉक्टर लागीं गेल्लो. सुमार एक पटी वखदाक गेल्लो. ताप आयला, शेळ जाला, ताप आयला म्हणून गेल्लो. 1 वर्सा उपरांत परत्यान त्या वाटेर चलोवन वेताना ताचे लागीं गेलो. डॉक्टर म्हणलो कसो आसा. बरो आसा डॉक्टर. तुमची म्हजी वळख मेळ्ळी की तुमकां. ना साहेब मस्त पेशंट आसात, कशी वळख मेळची. न्ही हांव 1 वर्सा पयलीं आयिल्लो. कडकडो शेळ आनी ताप म्हाका आसली. तुमी वखद दिल्लें आनी न्हांव नजो म्हणलें तुमी म्हाका. वय उगडास आयलो न्ही. 1 वर्स जालें आतां ह्या वाटेर चलोवन वेताना तुमचो उगडास आयलो. तुमी सांगलें आतां हांवें न्हांवेत गी. कितले वर्सां न्हांव ना. आमी डॉक्टरान कांय सांगल्यार आमी कशें पाळटा, आमी कितें पाळटा. हेंच तूं देवाचे तर पाळताय आनी ती रावता जाल्यार तुका जीव मात्र न्हय सासणेक जिवीत दिता म्हणटा जेजू. कितलो आमोलीक देवा तुजो मोग म्हणटा. किर्तनाचो बूक वस्वर 30 आनी 6 7वी वळयका. Psalm 36 verse 7. देवाचो मोग आमोलीक मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया दावीद रे देवाच्या मोगाचें वर्णन करता. पळया कितलो आमोलीक देवा तुजो मोग आनी कितलो पडकिरो देवा संवसारी मोग. हाका विरोध.
कितलो अमोलीक देवा तुझो तुझो मोग मोग आणि कितलो पडकिरो देवा संसारी मोग. आज आय लव्ह यू, फाल्यां आय हेट यू, परवा आय किल यू. विश्वासी ना संसारी मोग, विश्वासी ना. आज बायले गोवाचेर विश्वास ना, गोवाक बायलेचेर विश्वास कित्याक? एकामेका आंगा पडयात पूण मोबायल आपणूक आसा ती. कित्याक मोबायल आपणूक ना ती? पासवर्ड घाला, कोड घाला. हाज्या पयल्या फादर जेरी लागला न्ही, खंयची खंयची कोडां तांकां लागलात म्हण गोत्तू ना. कितली कितली कोडां आसात मनशाक. मोबायलाकी कोडां आसात. मनशाचें कोड म्हणे बरें जाता, मोबायलाचें कोड बरें जाता. देखून वडोल फादर जेरीन सांगलें आज मोबायलां, कंप्युटरां, इंटरनेटा मनशाचो नाश करूंक सोदून काडला, देवाच्या मोगान भरोंक न्हय. पूण जेजू आयिल्लो तुका आनी म्हाका बापाची वळख दिवन जेजूच्या मोगांत भरोंक म्हणून. आयकला मोडोल? मोबायल जेजून करोना, इंटरनेट जेजून करोना आनी लॅपटॉप जेजून सोदून काडूं ना. कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग. आज असलें पुरो जाता संवसारी मोगान मोगाळ भावा भयणानो. संसारी मोग अमोलीक नाही. एकल्याचो मात्र म्हणये देवा कितलो अमोलीक तुजो मोग. तो वर्णूक जायना. हांवें चिंचे शिकोणवर एक मात न्ही, आमी वरसभर कोणाच्या मोगांत रावाजे, कोणाच्या वेंगेंत रावाजे, ताका सोडूंक नसो मोगाळ भावा भयणानो. आमच्या हर एका दिसा उजवाड जावन आमचो दिवो जावन तो आमच्या मुखल्यान आसतलो. तो आमकां सोडून घालचो ना. जायत्या पडी ताणें बसवणी केला, हांव तुका सांडी नातलो आनी सोडी नातलो देव. देखून दावीद राय म्हणटा कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग. तुझ्या पाकाट्याचे सवळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात. हे निंगी कोंबयो आहात की घरा? कोंबयो आसात मग रावण्यांक दवरला गी. पिलां आसतात मग कोंबयेची. कावळे गोणी येताना कोंबयो कशे तुमी पळयला कोंबयांकी? गोणयेक आपटून धरणीक मारतात, कावळ्यांक आपटून धरणीक मारतात. पिलां मात्र सोडिनात वय मू. त्याच प्रमाणे एक कोंबी कशी आपल्या पिलांक आपल्या पाकड्यां भितर एकवटयता, रक्षण दिता, तशें जेरुजलेमाच्या भुरग्यानो तुमचो देव तुमकां रक्षण दिवंक आशेता म्हण जेजून सांगलां की सांगो ना? सांगलां. आमी ड्रायव्हिंग करता वय मू कार, आमची दिश्ट खंय आसता? मुखारच आसता वय मू. त्याच प्रमाणे ह्या जेजूच्या मोगांत आमची दिश्ट कोणाचेर आसाची? ताजेरच दवरा. दिश्ट हालय नाका ती. अमोलीक मोगाचेर ती दिश्ट दवरा, ते दोळे दवरा, ते ध्यान दवरा. आमचे दीस बऱ्यान वयतले मोगाळ भावा भयणानो. ताज्या कृपेन भरतले, कांयच उणें जावचें ना. वडोल पाद्र्याबांनी सांगलें ताजी गुंडाय, ताजी लांबाय, ताजी रुंदाय. इंग्लिशान ती म्हणलें सो हाय सो डीप. समजलें तुमकां? म्हाका समजोना. तुमकां इंग्लीश येता, म्हाका ताळयो मारूंक येना ती. पळया इंग्लीश येना लागी ते. आनी तुमी कितले इंग्लीश शिकल्या रे. पेटो वाटेर येताना प्लीज गो म्हणल्यार वेताय. म्हजी कोंकणीच हट चल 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 पांयच जायची, हातच जायची. इंग्लिशान प्लीज गो म्हणल्यार तो वेताय. इंग्लीश कामाक येना. म्हजी कोंकणीच कामाक येवच्या इन्न वेळार. माय भास म्हजी. हट्ट म्हळ्यार मात तो वेता. वास बाबा कितें म्हणलें? कितलो अमोलीक देवा कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग. तुजो मोग. तुझ्या पाकाट्याचे सवळेंत तुझ्या पाकाट्याच्या सवळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात. आमी सगळीं कोण? आदांची भुरगीं मोगाळ भावा भयणानो. आनी आदांची भुरगीं सगळीं ताच्या पाकाट्या पोंदा आसरो घेतात. आसरो म्हजो, आधार म्हजो, तुंच म्हजो भरवसो. आसरो म्हजो, आधार म्हजो, तुंच म्हजो भरवसो. आनी कोणी ना मोगाळ भावा भयणानो. तो धैर्य दिता, मात न्हय तो सांगाता आमच्या चलता. तो आमकां रक्षण दिता. देखून दावीद राय पळया न्ही, ताजी जिणयेन तो कितें आसलो? बोकरे चलयतलो वय मू. कितें चलयतलो? रानांत आसलो. रानांत हांव ताका रावळेरा कोणें व्हेलो? देखून तो म्हणटा देवा कितलो अमोलीक तुजो मोग. आवयन आनी बापायन जेस्सेन, जेस्से तेजो बापय आनी ताजी आवय वो निमाणो भुरगो, वो कांय कामाचो न्हय म्हण ताका खंय धाडिल्लें? बकऱ्या फाटल्यान धाडिल्लें. पूण बकऱ्या फाटल्यान आसलो दावीद राय त्या बकऱ्यांक खावंक वाग आनी सिंह येताना कितें करतलो? वागा लागीं सिंहा लागीं झुजोंक वेतलो. त्या वागा खातीर सिंहा खातीर ताच्या जिवाची आशा नासतना तो दुसतलो वय मू. मात न्हय अश्वेलाची गोमटी ताणें चिड्डू ना गी. वागाकी पासून ताणें उडोवना गी. देवानी चिंतलें पळया वो भुरगो आवय बापायाचो मोग करिनाच,
कुटुंबांतल्या का भायर घाला जाल्यार त्या बोकऱ्या पासून तितलो जीव दिता न्ही की जर हांवें म्हज्या भुरग्यांचो राय हाका केलो जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक हो कसो सांबाळटलो पळया न्ही गी देवान कसो ताका विंचून काडलो पळया देखून मोगाळ भावा भयणीनो तूं तुज्या आवय बापायक नाका जावंक पुरो कुटुंबाक नाका जावंक पुरो कोणायकी नाका जावंक पुरो कोणाक जायची सगळ्यांनी तुका सांडलां सोडलां जाल्यार जेजूक तूं जायची आनी जेजू तुका रानांतले रावळ्यारा हाडटलो आनी तो तुका राय करतलो ताज्या मोगांत आमी रावया ताका सगळें साध्य आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हांव खंय आसलो सांगा भिया नाकात गटारांत आसलो गटारांत रानांत न्ही हांव गटारांत आसलो आज म्हाका ताणें रावळ्यारांत हाडलें हाडून पळया न्ही हाडलां ताणें रावळ्यारांत मानाचो महिमेचो मुकुट ताणें म्हजेर घाला जाणव्यान ताणें म्हाका भरला संतोशान ताणें म्हाका भरला ताज्या मोगाच्या ग्रेस्क्यान म्हजें काळीज रोंबलां मोगाळ भावा भयण्यानो देखून हांव उलयतां म्हळ्यार ताजो मोगूच हांव उलयते आसा हांव कांय बायपाटा करून उलयना ताजो मोग म्हज्या जिबेर उतरां घालते आसा तुमी म्हाका पळयतात मग बरोवन हाडलाय हांव उलयतां की पळोवन ना ताजो मोग उलयते आसा म्हज्या काळजांत थावन त्या मोगान तुमी आनी आमी भरल्यान जाल्यार तो मोग उलयता तो मोग चलता तो मोग गायता तो मोग कितें करता काम करता सेवा करता सगळें तो मोगूच करता कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग तुज्या पाकाट्याचे सवळेंत तुज्या पाकाट्याच्या सवळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात कोण आसरो घेतात आदांची भुरगीं आसरो घेतात आनी तातूंच कीर्तनाचो बूक 109:26 वास Psalm 109 verse 26 वास कितें म्हणटा पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार विश्वासी मोगान म्हाका निवार कोण तुका आनी म्हाका पावला कोण तुका आनी म्हाका निवारला हे सगळे वर्स कोण तुका आनी म्हाका पावला कोणे तुका आनी म्हाका निवारला ओडोली फादर जेरीन तुका आनी म्हाका सांगलां वय मू उडास आसा गी ताज्या मोगा वरवीं सगळें वर्स आमकां राखून मेला आनी सांबाळला म्हणला उडास आसा गे उतराचो सगळें वर्स तुका आनी म्हाका कोणें सांबाळना ताज्या मोगान सांबाळा न्ही आमच्या कामान न्ही आमच्या बिजनेसान न्ही आमच्या पयशान न्ही आमच्या खाणा जेवणान आमकां सांबाळूं ना सगळें वर्स ताजो मोग आमकां पावला आनी ताज्या मोगान तुका आनी म्हाका निवारला आनी हांगा वरेक हाडला ताजो मोग तुका आनी म्हाका पावता ताजो मोग तुका आनी म्हाका निवारता ताजो मोग तुका आनी म्हाका सांबाळता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून ताज्या मोगांत आसतना ताजे सांगात आसतना ताज्या हरदार आमी आसतना आमी भिवची गरज बिलकुल ना आमी म्हणटा न्ही पुरासाण बोगाना अळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता पुरासाण बोगाना अळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पळया कसो तो आमकां पावला कशें तो आमकां निवारला ऐका रोमाकारांक बरयलें 15:5 8 वेळ आमकां आमी आयकुया रोमन चॅप्टर 5 verse 8 कसो आमकां पावला कशें ताणें आमकां राखलां पळया पूण आमी पातकी आसल्यांव तेदना आमी पातकी आसल्यांव तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता ते दाखोवन दिलें पळया संवसारांत आमची कुटुंबां जी आसात सैरी संबंदी जायतीं आसात वय मू आमचे लागीं खर्चाक पयशे ना जाल्यार इल्ले पयशे आमी विचारयेत वय मू आतां न्हेसोंक ना जाल्यार काय म्हणले न्हेसोंक दी भावा भयणी आमी म्हणयेत वय मू या एक दीस आमकां कार जाय स्कूटी जाय आमी घेवयेत वय मू पूण आमच्या पातकांचे इल्लें बोक्साणें दिसय बा म्हण कोणाला विचारूंक जाता गी न्ही गी म्हजी इल्लीं पातकां चड आसात इल्लीं बोक्शी आयलीं तूं घे म्हणल्यार जाता गी कोणे बक्षीची कोणे काडीची ते भर कोणे घेयची तो कोणे घेतला मोगाळ भावा आपण होडोली आमी आयकलां देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें ताज्या एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरी नासतना आमकां दिलो कोणाचोय नाश जायना जावच्याक बगार आमकां हर एकल्यांक सासणेक जिवीत मेळच्या खातीर आनी कोणाची नीत जायना जावच्याक सगळ्यांक सडवण मेळच्या खातीर हें काम
देवान तुका आनी म्हाका केला ह्या कामावरय तुका आनी म्हाका ताणें राखला आनी निवारला न्ही आमच्या खाणा जेवणान आमकां राखचें निवारचें ब्रदर विक्रमानी सकाळी देवाचें उदक दितना सांगलां आमकां कूड आसा हाडां आसा मांस आसा रगत आसा वय पूण हें आसतलें पूण गरजेचें कितें तातूंत हो आत्मो सोडयला देवान हात आसा पांय आसा रगत आसा मांस आसा शिरो आसा हाडां आसा कात आसा सगळें आसा पूण गरजेचो आत्मो देवान घाला मात्र न्ही हो आत्मो तुजो आनी म्हजो ह्या संवसारांतलो कितें केला पत्तांतलो वायटांतलो ताणें सोडयला आनी निवारला मोगाळ भावा भयणीनो अशें देवान तुजो आनी म्हजो कितें केला मोग केला अशें ताणें तुका आनी म्हाका राखला निवारला देखून आमी तें होडोल म्हणलें न्ही की आवयच्या कोशव्यांत हांव तुवें निवारल्याय हर एका विघ्नांत हांव तुवें पळया न्ही गे देवान आमचो कितलो मोग केला आपल्या एकल्याच पुताक सयत बाकी देव नासतना आमकां ताणें उपसून दिला तर हेर कितें आमकां जाय तें आमकां दिनासतना रावात गी म्हणटा पावलो वय मू आपल्या एकल्याच पुताक दिल्लो देव हेर कितें आमकां गरज आसा जाल्यार तो दिनासतना रावात गाय म्हणटा सांग पावलो ताच्या मोगांत बरलो ताचो भक्त मोगाळ भावा भयणानो जेफानिया प्रवादीचो बूक वर्स 3:17 ओळ आयका जेफानिया चॅप्टर 3:17 कितें म्हणटा सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा जैत दितलो झुजारी तो आतां देव खंय आसा न्ही गे जेजूनी सांगला न्ही गे देवाचें राज तुमच्या मोदेंच आसा वय मू ते थंय ना हांगा ना आतां देवाचें राज आमच्या मोदें आसा देव तुजें मोदें आसा देव खंय आसा आमच्या काळजांत आसा वय मू आतां देव मोदें आसा म्हणटाना मोकळ बाबडी ह्या हॉलांत देव ना आमच्या मोदें आसा देव तुजें मोदें आसा जैत दितलो झुजारी जैत दितलो झुजारी तो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें न्ही गे संवसाराक एक दीस उत्सव न्ही गे जेजूच्या मोगांत आसल्यांक हर एक दीस कितें जावन आसा उत्सव आनी फेस्त त्या रितीन तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो तो संतोष पावतलो आनी हें जाय की नाका तुमकां आनी आमकां उडोली पत्राबान खाण दिलां जो आमचें पयलें पत्र वर्स 4 ओळ 7 आयका उडोली आमी आयकलां देव म्हणल्यार मोग आमी एकामेकाच्या मोगांत आसल्यार तितलो आमकां देव आशिर्वाद घालता बेसावांनी भरता मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता मोग देवातावन येता आनी आमी देवाच्या मोगांत आसा म्हणच्याचो घुर्त कितें आमी एकामेकाचो मोग एकामेकाचो आमी द्वेश करता जाल्यार आमी एकामेकाच्या मोगांत आसांव गी उडोली आमकां पाद्र्याबान सांगलां जर एकामेकाचो द्वेश करताय तर तुजे थंय देवाचो मोग परिपूर्ण जावना तूं पटकिरो म्हणटा देवाचे उतर आयकलां आमी उडोल वय मू देवाचे उपदेश पळटाय देवाचो मोग करता म्हणटाय पेल्याचो मोग करिना जाल्यार तूं आनी हांव कोण जावन आसा आमी पटकिरी मोगाळ बाबा भयण्यानो आमकां हें देवाचे उतर आमी आयकता पळय सारकें आमकां समजाची कितें करीची तुमकां म्हजी भास समजता मू गोंयची भाव भयणी कोंकणी समजता मू म्हजी हांव पयलें गोंयांत वेतालो तांकां खबर आसा समजता आमची कोंकणी समजना जाल्यार कांय फायदो ना आमकां बरेंपण तें मेळना पळया ದೇವರ ಆತ್ಮ ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಸುವ ಆತ್ಮ ವಿಭಜಿಸುವ ಆತ್ಮ ಸೈತಾನನ ಆತ್ಮ देवाचो आत्मा तुका म्हाका कितें करता एकवटयता एकवट हाडटा सैतानाचो आत्मा तुका म्हाका कितें करता दुस्पटयता विंगड करता विभाजने करता विभाजने आत्माने आमचो ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಸುವ आत्मा आमकां एक करता वय मू देखून आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत एकल्या भावा भयणीचो द्वेश तुज्या आनी म्हज्या काळजांत आसूंक नजो कोणाकी पळयल्यार कोणी तुका वायट केला अन्याय केला अधर्म केला म्हूण चिंत पूण तुजे खातीर ताज्या काळजाचो द्वेश आसूंक नजो देखून आमकां बरी देवाच्या आमी खाली आयकल्यार पावना तें समजून घेवचें म्हणचें हांवें आमी सोंसणेक जायचें इल्लीं देवाच्या मोगांत आमी उचांबळ जावचें न्ही एकलो बँकाक गेलो खंय दनपाराच्या वेळार बँकांत आमकां कॅश दितात गी वेळ जालो 4 वरां जालां एकलो बँकाक गेलो बँकाक वचून मॅनेजर मेरे को मेरा पैसा मांगता है म्हणलें मैनेजर म्हणाले देखो अभी टाइम हो गया अभी पैसा नहीं मिलेगा कल मिलेगा म्हणा लागलो नहीं नहीं मेरा पैसा अभी मेरे को चाहिए म्हण मॅच धाडयलें मॅनेजरान म्हणलें देखो ये सार्वजनिक जगह है शांति से बात करो म्हणलें वो म्हणटा बुलाओ शांति को मैं बात करेगा अरे शांति ब्रह्मा और में है आमकां समाधानच शांतीच ना वो म्हणटा शांती का पळय हांव उलयतां
शांतीचें नांव म्हूण तूं शांतींत आसा म्हूण चिंताय कितें आं आमकां पुरसोदूच ना. एकलो बँकाक चॅक घेवन गेलो आनी कॅशराक म्हणलें म्हाका पयशे जायचे म्हणलें. चॅक घालो म्हाका आतां पयशे जायचे म्हणलें. बँकाचो मॅनेजर म्हणटा कॅशर म्हणटा चॅकाचे पयशे तुका आतां मेळनात, 1-2-3 दीस टायम लागतात, 3 दीस उपरांत मेळटात म्हणलें ताणें. समाधान कर म्हणलें. त्या वेळा हो म्हणटा न्ही बँक हांगाच आसा तें मुकलें दुसऱ्या बँक हांगाच आसा हांगा पयशे येवंक 3 दीस कित्याक गी म्हणून. हो म्हणटा राग येयलो ताका. आनी कॅशरान म्हणलें आरे प्रोसिजर आसा आमकां बँक टू बँक वचून ते कॅश जावंक प्रोसिजर आसा ताका प्रोसिजराक 3 दीस लागता. ना तें बरें म्हाका कळीत ना म्हाका आत्तां पयशे जाय म्हणलें हाणें. मागीर मॅनेजरान ताका समजयलें पळय तुका दाखलो दिता तूं वाटेर चलोवन आसताय चलोवन वचून वेताना तूं हार्ट एटॅक जावन थंयच मरताय तुका थंयच पुरता ती खंय पुरता ती आतां रोडार पुरता ती ते तुका घरा हाडन एम्ब्युलन्सार हाडन न्हावन धुवन सॉक्स घालन कोट घालन वात दवरून सासता तवश्यो मागून मागीर पुरचे अशें मित्रीन दवर वय मू प्रोसिजर आसा की ना पुरा प्रोसिजर आसा पडले कडेन पुरनान कोणाकी. देखून या देवाच्या मोगान तुका आनी म्हाका सोंसणीकाय जायचे मोगाळ भावा भयणानो. आमी परगड करची सुवार्ता समाधानाची की गडबडाची. ब्रदर विक्रमाने सकाळी सांगला देव काकुळीचो देव, देव समाधानाचो देव, देव शांतीचो देव, गडबडेचो देव, रागाचो देव नाही. एफेसियन चॅप्टर 2:17 ऐका आमी परगड करचो देव कोण तो जेजू कसली सुवार्ता घेवन आयला पळया. एफेसियन चॅप्टर 2:17 ऐका. अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता परगट केली. क्रिस्तान द्वेषाची सुवार्ता परगट केली की रागाची सुवार्ता की शांतीची सुवार्ता कसली सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता. कितें समजता तुमकां शांतीची सुवार्ता म्हळ्यार कशी परगट करची. देव तुमचे सवय आसा देव तुमकां राखता पोसता सांबाळटा अशें गी लोवू गी. शांतीची सुवार्ता म्हळ्यार अर्थ कितें देव तुजो मोग करता जेजू तुका बक्षिता तो तुजी पातकां बक्षिता तो तुजे अपराध काणूक घालता देव तुका जिवीत दिता देव तुका राखता पोसता सांबाळटा ही सुवार्ता. थोडे जाण पळया घरांत लढाय कुटुंबांत लढाय बायल गोवाची लढाय पुरा घरांत देदेस्पोर जावन निमाण्या मागण्याक येतात रेतीरेक येतात थंयसर म्हणजे देवाचो मोग मेळटा म्हणून हांगा रेतीरेक आयल्या कडल्यान पास्टारांनी सांगचें तूं खोटो तूं हेमकोंडाक वेताय तूं खोटो तूं उज्याच्या सरोवरांत जळताय म्हणटाना तो मागण्याती गेलो मागीर हांगा येना तो. बदलाक आमी संवसारांत जावन येतल्या लोकांक जेजून कितें म्हटलें तूं कितें करता जेजू तुका देव तुका बक्षिता देव तुका गूण करता देव तुका बरें करता असली सुवार्ता मोगाळ भावा भयणानो. तूं हेमकोंडाक वेताय तूं कास्तीक वेताय तूं उज्याच्या सरोवरांत जळताय ही सुवार्ता न्हय. ಸುವಾರ್ಥ म्हळ्यार ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಉಪಕಾರ ಆಗಬೇಕು ಉಪದ್ರ ಮಾಡುವುದಲ್ಲ. ಏನು ಆಗಬೇಕು ಉಪಕಾರ ಮಾಡಬೇಕು उपकार आमी करीची उपाद्र करचे नाही. सुवार्थ म्हळ्यार उपाद्र करची नाही उपकाराक पडची सुवार्ता जायची. शांतीची सुवार्ता देव तुजो मोग करता आमची सुवार्ता तो तुका बक्षिता आमची सुवार्ता तो तुका जिवीत दिता आमची सुवार्ता. जेजून एकामेकाचो मोग केलो की खाली करा म्हण लागी ताणें केलो वय मू. कितले जाण स्वीस आसले ताजे सांगाता म्हज्या बरी पुरा बरेच गी तुमच्या बरी पुरा बरे गी कशें. एकलो हंकारी वय मू आनी एकलो पडकिरो आनी एकलो दुबावी खंय दुबाव थंय आबाव म्हणटात आनी एकलो ताकाच सेल करतलो. जेजूके पुरा कळीत आसून ताणें सोंसून व्हेला आनी तांचो मोग केलो गी करूं ना. पळया जुदास म्हाका विकता म्हण कळीत आसल्यार ताजे सांगाता दवरून ताका खावंक जेवंक दिवन ताका ही सुवार्ता दिवन ताचो मोग केला गी करूं ना. कळीत नासलें गी जेजूक वो म्हाका विक्रीत करता म्हणून ताकाय शांती दाखयली की दाखोवना ताजोय मोग केलो गी करूं ना. ही सुवार्ता आमी कितें करता आमकां एक चूर ताजे एक मनशान कितें अन्याय जालें एक चूर अन्याय जाल्ल्या कडल्यान आमी कितें करता सोंडी आमी गुंडोवन सोडटा. या आमच्या टिमांतल्यान ताका काडटा सेवेंतल्यान काडटा या घरांतल्यान काडटा सभेंतल्यान काडटा त्या मनशाक आमी मेळोंकूच खुशी वरिना. जेजून कितें केलें कोण चुकलो ताका बक्षिलें पत्क्यांच्या तो घरा गेलो बेबिचारींच्या तो घरा गेलो सुंकाकारांच्या तो घरा गेलो ताच्या द्वेश करतल्यांच्या तो घरा गेलो तांकां मोग दाखयलो शांती दाखयली आनी ताका बरें केलें गी करूं ना. ही सुवार्ता मोगाळ भावा भयणानो.
सुवार्थ रागाची नाही, सुवार्थ दुस्मान घ्यायची नाही, तुका चुकीदार करची सुवार्थ नाही. देव तुका शांती हाडटा आमची सुवार्थ जेजू घेऊन आयिल्लो. आज ह्या सुवार्थे मुखांतर तुम्ही आयकतना तुमकां शांती मेळाची. हांगा आयकून बिजूड जाणवेचे नाही घरा. हांगा देवाचें आयकून तुम्ही बिजूड जाणवेचे कशें वसाजी शांतीन वसाजी. ही सुवार्थ मुगळ भावा भयणीनो, ही जेजू घेऊन आयिल्लो आणि ती सुवार्थ ताणें तुका आनी म्हाका दिला. 2 Thessalonians chapter 3:5 ऐका निमाणे उतर 3 आणि 5 वाच. देवाच्या मोगा आणि ख्रिस्ताची सोसणीकाये विशांत तुम्ही शिकच्याक समीस तुमची काळजा उजवाडाव. 2 संगती आसात, एक देवाचो मोग आणि एक क्रिस्ताची. हे 2 तुका आनी म्हाका सुवार्थे वरवीं मेळाची. देवाचो मोग कितें म्हण कळीत जायची आणि क्रिस्तान कशें दुस्मानांक सोसून व्हेलें आणि तांचो मोग केलो म्हण तुका आनी म्हाका कळीत जायची. मोगाळ भावा भयणानो, ह्याच देवाच्या मोगांत आणि क्रिस्ताच्या सोसणेकायांत जियोंक देवाचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.